फोंड्या क्रांती मैदानाची उरिल्ली जमीन संरक्षण मंत्रालयाकडेन आसा, ती तांच्यांनी फोंडे पालिकेकडेन दिवची अशें जाल्यार खुबशे प्रस्न सुट्टले म्हण मंत्री रवी नायक उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर फोंडेच्यान विदिता प्रभू. हांव आनी आमचे डिफेन्स मिनिस्टराची मिटींग जाली आनी ते एग्री जाले ही क्रांती जी क्रांती जाल्ली ती जमीन आमकां दिवपाक आनी देवळान जी आमची जमीन त्यांनी आमकां पाटले आमकां दिली आनी उलयले रोखडे दिता म्हणून सांगले ती आजून दिवं ना आनी तांकां मुन्सिपाल्टीनी लॅटर केलें आसा आनी मुख्यमंत्र्याकडे दिल्ले आसा आनी आमी आतां ते दिना जाल्यार आमी आमची स्वतंत्र सर्टिफिकेट आमकां रावना आमकां ते जाय आमी मागता तेजे कडेन आनी आमचो डिफेन्स मिनिस्टर मागतली की आमची जमीन उलयल्या आसा ती आमकां ती आमच्या प्रगती करपाक जाय आमकां स्वतंत्रची बाकीचे आमकां सुविधा करपाक जाय स्वतंत्र सैनिकांनी आमची भुरग्यांक त्या वेळार अशी आमी तेजे कडेन मागणी करता की ते आमकां ही जमीन आमकां दिवची आनी आमची जमीन आमकां आमच्या लोकां खातीर आमी ती वापरपाक जाय तेन्ना आमकां दिसता की सेक्रेटरी मुन्सिपाल्टीनी खूब कामां घेतलेली आसा वय मार्केटांत घेतल्या नवीन मार्केट बांदला नवीन गार्डन हे केलां अशी सगळे तशी आमकां हे पैशे केंद्राचे मेळटा आनी हे केंद्राचे पैशांचे आतां 12 कोटीचे मार्केट जाता प्लस शेड जाले आनी कितें हे करता नवीन पैशे काडटा सगळे तरेचे की कारण हे आमकां सेंट्रलाचे पैशे मेळटा आमचे गोंयचे गव्हर्मेंटा कडेन मातशे आमी गोंयचो गव्हर्मेंट हे करता की चड टॅक्स घालचे न्हू लोकांचेर आमी लोकांक टॅक्साचे चड हे करचे न्हू म्हणून आमी स्लो उरता पण आमकां सेंट्रलाचे आमी तितले पैशे घेता मागता हे घेता आमी फायदो घेता आनी सेंट्रलाच्या पैशांचेर आमी आज बांदता गोंयभर बांदतले आनी हे चालू आसा तेन्ना तुमचं आमकां हे कामां सगळ्या विकासा खातीर आमचे गोंय फोंड्या सुद्दां एक ल्हान आसा खूब पार्कींग स्पेसीची प्रॉब्लेम आसा पार्कींग आमकां जागो ना म्हणटा अशे वेळार आमकां जागाय जाय ही तर आमकां हे जाय हेचेर खूब स्वामी विचार करू आनी आमचो आयज मास्टर प्लॅन करता मास्टर प्लॅनूय जाल्लो आसा फोंडेचो कारण आमकां फोंडे दिल्ल्यान आसा वर्षे दोंगर आसा आनी सगळे दोंगर आशिल्ल्या कारणान आमचो तितलो विकास करूंक मेळना पूण आमकां तर सुद्दां आमी आनी एकदां परतेकदां आमचे डिफेन्स मिनिस्टरा कडेन मागतात आमचे मिलिटरीचे जे आमचे कमांडींग ऑफिसर तेंचे कडेन मागता ही जमीन आमकां बेगीनच्या बेगीन वेकंट करून आमकां दिवची आनी जेणे करून आमचो आमचे जनतेचो त्याचो कितें तांकां त्याचो उपयोग जावचो.